नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती भवनात आयज जावपी दुसऱ्या नागरी पुरस्कार सुवाळ्यांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू पद्म पुरस्कार प्रदान करतलीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज गुजरातात गांधीनगरांतल्या महात्मा मंदिरांत वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. तमिळनाडूच्या 6 आनी आसामाच्या 2 सुवाती सयत 8 राज्यसभेच्या सुवातांचेर द्विवार्षिक वेंचणुकेचें वेळापत्रक वेंचणूक आयोगान जाहीर केलां. पाकिस्तानांतल्या शारांनी आनी गांवांनी आतंकवादी संघटना उक्तेपणान कार्यरत आसात अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी नदरेक हाडलां. दर्यादेगेवेल्या आनी दक्षिण अंतर्गत कर्नाटक, कोंकण, गोंय आनी मध्य महाराष्ट्रांत आयज कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. काल स्वित्झर्लंडात जाल्ल्या नॉर्थव्हिल वर्ल्ड पॅरा एथलेटिक्स ग्रँड प्रिक्सांत भारतीय पॅरा खेळगडो महेंद्र गुर्जरान दादल्यांच्या भालाफेक F42 प्रकारांत नवो संवसारीक विक्रम करून इतिहास रचलो. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती भवनात आयज जावपी दुसऱ्या नागरी पुरस्कार सुवाळ्यांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू पद्म पुरस्कार प्रदान करतलीं. देशांतले सर्वोच्च नागरी पुरस्कारां पैकी एक पद्म पुरस्कार हे पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री ह्या 3 श्रेणींत दितात. हे पुरस्कार कला, सामाजीक वावर, भौशीक वेवहार, विज्ञान आनी अभियांत्रिकी, वेपार आनी उद्देग, वैजकी, साहित्य आनी शिक्षण, खेळ, नागरी सेवा आनी वेगवेगळ्या विशयांनी आनी वावराच्या मळार दितात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज गुजरातात गांधीनगरांतल्या महात्मा मंदिरांत 5,536 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. ह्या प्रकल्पांत शारी उदरगत, मुळावी बांदावळ, उदका संसाधन वेवस्थापन, भलायकी जतनाय आनी महसूल सेवा अशा मुखेल क्षेत्रांचो आस्पाव जाता. गुजरात शार उदरगत कथेच्या 20 वर्सांचो उगडास करपा खातीर गांधीनगरांत जावपी खाशेल्या कार्यावळींतूय प्रधानमंत्री वांटो घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताच्या म्होंव उद्देगाच्या फाटल्या दशकांतल्या परिवर्तनकारी प्रवासाचेर भर दिला. आयतारा तांच्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीच्या मन की बात कार्यावळीच्या 9व्या आवृत्तींत तांणी देशांतल्या म्होंवाच्या उत्पादनांत 60% उल्लेखनीय वाड जाल्ल्याचें नदरेक हाडलें. तशेंच संवसारीक मधमाशी दीस आनी मधमाशी अभियाना बद्दलूय उलोवप करून छत्तीसगडांतल्या कोरिया जिल्ल्याचें उदाहरण दिवन मधमाशी पोसपांत यश मेळयलां अशें तांणी म्हळें. तमिळनाडूच्या 6 आनी आसामाच्या 2 सुवाती सयत 8 राज्यसभेच्या सुवातांचेर द्विवार्षिक वेंचणुकेचें वेळापत्रक वेंचणूक आयोगान जाहीर केलां. आयोगाच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या म्हयन्याच्या 2 तारखेक अधिसुचोवणी जारी जातली आनी 19 जून दिसा मतदान जातलें. मतांची मेजणी त्याच दिसा जातली. अंदू जून ते जुलय ह्या काळांत राज्यसभेच्या 8 सदस्यांचो कार्यकाळ सोंपता म्हूण द्विवार्षिक वेंचणूक जावपाची आसा. तमिळनाडूचे 6 राज्यसभा खासदार डॉ. अंबुमनी रामादोस, एम. षणमुगम, एन. चंद्रशेखरन, एम. मोहम्मद अब्दुल्ला, पी. विल्सन आनी वायको अंदू 24 जुलयाक निवृत्त जातले. मिशन रंजन दास आनी बिरेंद्र प्रसाद बैश्य हांच्या निवृत्ती खातीर फुडल्या म्हयन्याचे 14 तारखेक आसामांतल्यो 2 सुवाती रिक्त जातल्यो. संरक्षण उद्देगीक आदार घटमूट करपाक आनी संरक्षण भौशीक क्षेत्रांतल्या उपक्रमांची स्पर्धात्मकता वाडोवपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां. सिंग हांणी काल नवी दिल्लींतल्या 8 DPSUच्या कामगिरीचो नियाळ घेतलो. हे बसकेंत तांणी ऑपरेशन सिंदूर वेळार भारतीय सशस्त्र दळांच्या तयारीचें प्रदर्शन करपी प्लॅटफॉर्म आनी तंत्रगिन्यान तयार करपाक DPSU सयत पुराय संरक्षण उद्योगाच्या भुमिकेचें कौतुक केलें. सद्याची भूराजकीय परिस्थिती आनी हालींच्या काळांतल्या घडामोडींचो विचार करून तांणी DPSUक अवरिल्ल्या झुजाच्या उदयाक येवपी मळार संशोधन आनी विकासाचेर चड लक्ष केंद्रीत करून तंत्रगिन्यानाचेर आपलें उत्पादन वाडोवपाचे निर्देश दिले. सशस्त्र दळाक वेळार उत्पादनां पावोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करपाक संरक्षण मंत्र्यांनी DPSUक उलो मारला. हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेडाक महारत्नाचो दर्जो मेळिल्ल्या खातीर आनी माझागोंड डॉक शिपबिल्डर्स लिमिटेडाक नवरत्नाचो दर्जो मेळिल्ल्या खातीर तांणी परबीं दिली. पाकिस्तानांतल्या शारांनी आनी गांवांनी आतंकवादी संघटना उक्तेपणान कार्यरत आसात अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी नदरेक हाडलां. पाकिस्तानांत आतंकवाद हो एक उक्तो वेवसाय आसून ताका पाकिस्तानी लश्कर आनी राज्य तेंको दिता, अर्थीक आदार दिता आनी तांचो वापर करता अशें तांणी सांगलें. जर्मन दिसाळ्याक दिल्ले मुलाखतींत डॉ. जयशंकर हांणी म्हळें की भारतान दहशतवाद्यांक स्पश्ट संकेत दिला की दहशतवादी हल्ले करपाची तांकां किंमत मेजची पडटली.
पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचेर भारतान दिल्ल्या प्रत्युत्तराक जाप दितना परराष्ट्र मंत्र्यांनी भारतीय हल्लो मेज मापून केल्लो आनी तो वाडटो नाशिल्लो अशें सांगलें. भारतान ताची हवाई संरक्षण यंत्रणा अक्षम्य करपाक शकता हें दाखोवन दिलां अशें तांणी सांगलें. भारत आनी पाकिस्तान हांचे मदल्या झूजबंदीचेर डॉ. जयशंकर हांणी अधोरेखीत केलें की दोनूय वटेनच्या लश्करी कमांडर्सां मदीं थेट संपर्का वरवीं फारपेट थांबोवपाचेर सहमती जाली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. भारतान वेगवेगळ्या देशांक भेट दिवन भारताचो आतंकवादा आड शून्य सहनशीलतेचो संदेश पातळावन संवसारीक मळार पाकिस्तानाचो आतंकवादाक दिल्लो तेंको उक्तो करपाचें काम चालूच दवरलां. आतंकवादाच्या झुजांत भारत एकवटीत आसा आनी हो संदेश संवसाराक दाखोवपाक सोदता अशें फ्रांसाक वचपी सर्वपक्षीय शिष्टमंडळाचें नेतृत्व करपी भाजप खासदार रविशंकर प्रसाद हांणी सांगलें. पॅरिसांत भारतीय डायस्पोरा कडेन संवाद सादतना प्रसाद हांणी सांगलें की आपली भेट एक व्हड यत्नांचो भाग आसा जातूंत 7 प्रतिनिधी मंडळ संवसारभर भोंवून आतंकवादाच्या आड भारताची भुमिके विशीं जागृताय निर्माण करतात. हेर सर्वपक्षीय संसदीय शिष्टमंडळांनी काल दक्षिण कोरिया, कुवेट, कतार, DR कॉंगो आनी स्लोव्हेनियाच्या फुडाऱ्यांक आतंकवादाच्या खंयच्याय कृत्याक खर प्रतिसाद दिवपाच्या भारताच्या नव्या सिद्धांता विशीं म्हायती दिली आनी आतंकवादाच्या गुन्यांवकारांक अर्थीक आदार दिवपी आनी समर्थकांक न्याय मेळोवन दिवपाक तांचो आदर मागलो. पाकिस्तानाच्या आतंकवादाचेर भारत आतां ओगी रावचो ना आनी ताका खर प्रतिसाद दितलो अशें सर्वपक्षीय शिष्टमंडळाचे कुवेटांत फुडारपण करपी भाजपा खासदार बैजयंत पांडा हांणी सांगलें. पाकिस्तान पुरस्कृत आतंकवादाचेर उलयतना भाजपा फुडारी पांडा हांणी सांगलें की भारतान करार आनी राजनैतीक मुत्सद्देगिरी सयत वेगवेगळ्या मार्गांचे यत्न केल्यात पूण आतां अणु हल्ल्याच्या ब्लॅकमेलाक बळी पडचे नात. आखाती देशा कडेन भारताचे संबंद घटमूट करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्ल्या यत्नांची तांणी तोखणाय करून कुवेटांतल्या भारतीय समाजाचो आदर करतात अशें सांगलें. आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या फाटभुंयेर गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रालयांत वेगवेगळ्या खात्याच्या सचिवां कडेन बसका घेतली. 21 जूनाक भारतांत 10वो योग दीस मनयता. हे फाटभुंयेर गोंयांत लेगीत 30,000 सुवातींनी योग दिसांची कार्यावळ जातली. ग्रामपंचायत, नगरपालिका, शाळा, महाविद्यालयां, सरकारी कार्यालयां तशेंच हेर वाठारांनी 21 जूनाक योग दिसाच्यो कार्यावळी आयोजीत जातल्यो अशी माहिती गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. दर्यादेगेवेल्या आनी दक्षिण अंतर्गत कर्नाटक, कोकण, गोंय आनी मध्य महाराष्ट्रांत आयज कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. छत्तीसगड, केरळ, गंगेटीक अस्तंत बंगाल, माहे, मराठवाडा, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी, कराईकल, अंदमान आनी निकोबार जुवो, ओडिशा आनी ईशान्य राज्यांनी फुडले 2 ते 3 दीस घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान फुडले 2 ते 3 दीस हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, चंदीगड, ओडिशा आनी अस्तंत बंगाल ह्या वाठारांनी वीज, गडगड आनी वादळी वारे येवपाचो अदमास काडला. आयज हिमाचल प्रदेशांत गारपिटाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. अस्तंत राजस्थानांतल्या कांय सुवातींनी उश्णतायेची ल्हारां आनी धुळीची वादळां येवंक शकतात. काल स्वित्झर्लंडांत जाल्ल्या नॉर्थव्हील वर्ल्ड पॅरा एथलेटिक्स ग्रँड प्रिक्सांत भारतीय पॅरा खेळगडो महेंद्र गुर्जरान दादल्यांच्या भालाफेक F42 प्रकारांत नवो संवसारीक विक्रम करून इतिहास रचलो. गुर्जरान हे सर्तींत दादल्यांच्या भालाफेक F42 विभागांत 61.17 मिटराची शानदार फेक करत भांगरा पदक जिखून जैताचे वाटेर नवो विक्रम प्रस्थापीत केलो. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज गुजरातांत गांधीनगरांतल्या महात्मा मंदिरांत वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. तमिळनाडूच्या 6 आनी आसामाच्या 2 सुवाती सयत 8 राज्यसभेच्या सुवातांचेर द्विवार्षीक वेंचणुकेचें वेळापत्रक वेंचणूक आयोगान जाहीर केलां. पाकिस्तानांतल्या शारांनी आनी गांवांनी आतंकवादी संघटना उक्तेपणान कार्यरत आसात अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी नदरेक हाडलां.
दर्यादेगे वेल्या आणि दक्षिण अंतर्गत कर्नाटक, कोकण, गोंय आणि मध्य महाराष्ट्रात आयज कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. काल स्वित्झर्लंडात जाल्ल्या नॉर्थव्हील वर्ल्ड पॅरा एथलेटिक्स ग्रँड प्रिक्सांत भारतीय पॅरा खेळगडो महेंद्र गुर्जरान दादल्यांच्या भालाफेक F42 प्रकारात नवो संवसारीक विक्रम करून इतिहास रचलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6 वरां 30 मिनटांचेर. नमस्कार.